मानता तशेंच उलोय। 2 ऑक्टोबर 2022 बावाटाची परगोटणी। हांव परगोट्टा, हांव देवाचें विस्वासीपण अणभवतां। हांव उसके कोती काडिना, म्हाका दुबाव ना। हांव म्हजो बावाट देवाचेर दवरतां, जाणा जावन की देव म्हाका केन्नाच निराशी करिना। हांव जल्म दिता दर एके बासावणेक देवान म्हज्या काळजा भितर रिगयल्या खातीर, आनी हांव सगळेंच देवान म्हाका रचलां तशें जाता। हे म्हजे परगटणे, देवीक भलायकेची उचारणी। हांवें देवाच्या उजवाडाच्या आनी जिविताच्या राज्यान गोफीन केला। जुय फकत देवीक विजय, जीत, आनंद, शांती, दादोसपण आनी देवीक भलायकी राज करता। म्हज्या आत्म्याक, मनाक आनी कुडीक ते बरे आसा। म्हजे जिवीत देवाच्या मोहिमेचे परिपूर्ण दाखोवन आनी म्हजी कूड चड बरी आनी परिपूर्ण भलायकेन सरेस्पराची मोहिमा करता। आमेन। हांव जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा, हांव बरे भलायकेन आसा, हांव आशिर्वादान भरला, हांव बलिश्ट आसा, हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा, म्हाका सुटका फावो जाल्या। हांव देवाचे अपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचारता। हांव एक भोव मोला दिग्बी, हांव म्हज्या देवाच्या घरांत पिकाल जमनी रोयलोलो आसा। हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता, हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा। जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा। हांव बावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव करतां तें फळादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता। सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात। हांव एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता, म्हजे मन ते हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता, आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता, देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या बागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक सांगता, जेजूच्या मना सारके शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मसलांक शक्ती आसा म्हूण उच्चारता। हांव म्हज्या काळजाक जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या पुलमावांक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उच्चारता। हांव म्हज्या किडण्यांक, लिव्हरांक आनी पॅनक्रियास आपलो वावर सारको करता म्हूण उच्चारता। म्हज्या दर एका रक्ताच्या थेंब्यान देवाचें जिवीत आसा। म्हजी हाडां, म्हजे सांदे, जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात। म्हजे हात आनी पांय घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर कोत्तात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुलसुलीत, रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या। म्हजे रोलेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार घोट उरूंक, आनी ज्या तकलेच्या बागाक कमी केंस आसात तुय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां। म्हजे दांत, दांतांची हाडां, गम्स सारके घोट आनी निरोगी आसात। रगताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता। रगतातले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें करतात। म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचें काम
बेस बरे कोत्तात। तशेच सगलो पोटातलो मेल बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता। हांव अधिकार घेता सगल्या परिस्थितीचेर, जेवणाचेर, विज्ञानाचेर, पत्रकारांचेर, आळसायेचेर, गजालींचेर, सुस्तीचेर, चोड न्हिदतल्या अत्म्याचेर, लेथर्जी, कोयद्यांचेर आनी आज्ञा पालन क्रिस्ताक। जसो जेजू क्रिस्त तसोच हांव। हांव सगल्यो वायट चोवयो घेवन सोरो, निकोटीन, ड्रग्स, एसपा भायर खायत रावप, तांत्रीक, माध्यम, आळसाय करप, खोबऱ्यो करप, न्हिदोनूच रावप, सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनीक सोडूंक जायना तसल्या अंडवण्याक सगल्या भासांच्या लालचाच्या गुलामाचेर क्रिस्ताक आज्ञा पालन। जसो जेजू तसोच हांव। जे सगले कितें देवान रोचला तें जिवीत आनीक म्हाका बरें केलां, ताका लागून जेवणाचो, दुल्ल्याचो, जनवरांचो आदी एलर्जीकाक म्हजेर वयर अधिकार ना। देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगली सत्या अधिकार दिल्या। भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको कोत्तात आनी दादल्याचे बीज सारके उत्पन्न आनी जमा जाता। भुरग्याक जल्माक हाडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांत्याचे पेशे जमा कोत्तात, बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला। आनी सगले तरेचे रोग, दुयेंस, पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल पोत्तून पोत्तून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनीक सारके रावपाक आनी वायट सांद्याक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्याक हांव अधिकार घालता। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।